एकवचन भोववचन शिकुया. पयलें झाड झाडां, दुसरें घर घरां, तिसरें दिवो दिवे, चवथें रस्तो रस्ते, पांचवें शाळा शाळा, सवें दांडो दांडे, सातवें खेळगडो खेळगडे, आठवें पान पानां, णवें काणी काणयो, धावें न्हंय न्हंयो, अकरावें केळें केळीं, बारावें फूल फुलां, तेरावें हात हात, चवदावें जनेल जनेलां, पंदरावें पाख पाखां, सोळावें भिरमुटी भिरमुट्यो, सतरावें आबोलें आबोलीं, अठरावें झेलो झेले, एकोणिसवें फांती फांत्यो, विसवें तुरो तुरे, एकविसवें गीत गितां, बावीसवें दोळो दोळे, तेविसवें पांय पांय, चोवीसवें भुरगो भुरगे, पंचवीसवें दार दारां, सत्तावीसवें सव्वीसवें पुस्तक मेज पुस्तकां, मेजां, अठ्ठावीसवें पाडो पाडे, एकोणतीसवें माजर माजरां, तिसवें फातर फातर. एकवचन भोववचन शिकुया. पयलें झाड झाडां, दुसरें घर घरां, तिसरें दिवो दिवे, चवथें रस्तो रस्ते, पांचवें शाळा शाळा, सवें दांडो दांडे, सातवें खेळगडो खेळगडे, आठवें पान पानां, णवें काणी काणयो, धावें न्हंय न्हंयो, अकरावें केळें केळीं, बारावें फूल फुलां, तेरावें हात हात, चवदावें जनेल जनेलां, पंदरावें पाख पाखां, सोळावें भिरमुटी भिरमुट्यो, सतरावें आबोलें आबोलीं, अठरावें झेलो झेले, एकोणिसवें फांती फांत्यो, विसवें तुरो तुरे, एकविसवें गीत गितां, बावीसवें दोळो दोळे, तेविसवें पांय पांय, चोवीसवें भुरगो भुरगे, पंचवीसवें दार दारां, सव्वीसवें मेज मेजां, सत्तावीसवें पुस्तक पुस्तकां, अठ्ठावीसवें पाडो पाडे, एकोणतीसवें माजर माजरां, तिसवें फातर फातर.